नमस्कार इश्टानो. गोंयचे संस्कृताय उत्सव आनी गोंयचे सैम हे विशीं सांगपाक गोमंत भूंय यूट्यूब चॅनल वरवीं तुमचे सामकार हांव दत्ता केरकर एक नवो व्हिडिओ घेवन येता. गोंयच्या वाठारांनी पावस पडिल्ल्यान शेतां भाटांनी पांचव्या रंगाचें आंगलें घातिल्ले दिश्टी पडटा. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी शेतांनी मळार रानांनी तर पांचवो रंग सामको सवाय जाल्ले वरी जंय थंय पातळिल्लो दिश्टी पडटा. आनी ह्या पांचव्या रंगांत आयज हांव सोदतां आमच्यो गोंयच्यो पारंपारीक भाजयो, ज्यो पावसाच्या दिसांनीच आमकां दिश्टी पडटात. जून, जुलय आनी ऑगस्ट म्हयन्यांत त्यो दिसतात आनी गोंयचे गांवचे लोक त्यो भाजयो आवडीन खातात. तर इश्टानो, पळोवया कांय रुचीक आनी भलायकेक बऱ्यो अश्यो ह्यो भाजयो.